औषध म्हटलं तरी येतात. चंद्रावती वेंजी एका एक घर बांधून दिले आमच्या आमदारान. त्या प्रोग्रामात आमका तानावडे भाई सर लाभलेले असा. आमचे आमदार आमचे म्हणजे सगळ्यांचे लाडके आमदार, तशी आमची झेडपी हरमल झेडपी राधिका पालयेकर असा आणि माझे पंच वांगडी सगळे. एक बरी उमेद दिसता की आमदारान 2 महिने पहिले सांगलेले की घर हे बांधून आपण दिता म्हणून, आणि ती सुद्धा एक गजाल आमदाराच्या नजरेन हाडून दिलेली मीडियान. सो एक मीडियान व्हिडिओ करून धाडलो. निवृत्ती भाई म्हाका दिसता हे केल्लो आणि आमदाराकडे पावलो होतो. आमदार म्हाका दिसता सोमतोच इमिजिएटली आमदारान म्हाका कॉल केलो म्हणून आपण हांगा पावता म्हणलो, तू सायटीर राव म्हणालो. सो आम्ही हांगा येयले. आमदारान डायरेक्ट सांगले की आपण आपल्या खर्चान तांकां बांधून दिता म्हणून. उमेद भोगता की उतराक आमदारान ते करून दिले आणि आमदार अशीच कामां लोकांची करता. आणि आज कोरगांवांनी खूप कामां जाल्लेली आहा आणि येता ती फुडें सुद्धा 2027 म्हणजे म्हाका दिसता आमी आहात हे पळय. आता सगळे दिसता पंच आहा, झेडपी आहा, आमी आहा. आणि अशें ना की बीजेपी 2, 3, 4 बीजेपी, एकच बीजेपी आहा ती हीच बीजेपी. आमी म्हणजे बीजेपीचो प्रोग्राम, आमकां कोणाचो बॅनर छापपाचो ना. सांगले आमी पावले हांगासर. बॅनर छापता, फोटो कोणाचे लायतात, कोण पावना तशें ना. आमकां सकाळी सरान कॉल केला, सदानंद शेठ भाई तानावडे येता. सो आमी म्हटलं बॅनर करे, बॅनर बी काय नाका, तुम्ही या म्हणून. आमी येता म्हटले. सो सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा इल्ल्याल्यांक आणि मिडियाकय धन्यवाद म्हणटा की आज तुम्ही हांगा पावले आणि बरेच बरे हे काम केलेले. की घर बांधून दिवप ही एक साधी गजाल न्हू. घर बांदप कशें असता हे आमकां खबर आहा की आमी त्या हितून येयलेले आहा, गरीब हितून. सो हांव धन्यवाद म्हणटा पयलीं आमदाराकच आमच्या, आणि धन्यवाद. थँक्यू. लेकर हांच्यानी वेंजी कुटुंबियांचे जे पडलेले घर आसा ते नवीन बांधून दिले आणि त्यामुळे तो आज घरप्रवेश आणि हँडिंग ओव्हर चावी दिवपाचो कार्यक्रम. आणि ह्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आमचे बरोबर आमचे पेडण्याचे आमदार माननीय प्रवीणबा बार्लेकर, आमचे जिल्हा पंचायतीचे हांगाले सदस्य, आमचे सरपंच, पंच, तसेच आमचे काकासाहेब देशप्रभू, हांगाले सगळे स्थानिक ग्रामस्थ, उपस्थित पत्रकार आणि वेंजी कुटुंबियाचे सगळे नातेवाईक. सगळ्यात पयलीं हांव प्रवीणबा बार्लेकर हांचे अभिनंदन करता. कारण म्हाका याद जाता 2-3 महिन्या पयलीं हांवें एक व्हिडिओ पळयलो. म्हाका दिसता निवृत्ती शिरोडकरान तो धाडलेलो आणि हांव तेन्ना दिल्ली आशिल्लो. हांवें दिल्ली इमिजिएटली हांवें प्रवीणाक फोन केलो आनी म्हणल्यार तूं भरपूर कितें कितें करत आसा, मातसो त्या फॅमिलीचें वच आनी पळय. तो इमिजिएटली येवन मागीर ताणें म्हाका सांगलें सर आपूण तें बांदून दिता म्हणून. म्हाका खूब बरें दिसलें. कारण त्या दीस तें पडलेलें घर तें पळोवपाक हांवें पळोवं नाशिल्लें. पण बांदल्या नंतर ताणें म्हणलें की तूं सर केन्ना येता तेन्नाच आपूण ती चावी दितलो म्हणून. काल ठरयलो, काल हांव नासलो. त्यामुळे आज खूप बरें दिसलें की म्हज्या उपस्थितीन तांकां प्रवीणाच्या हस्ते वेंजी फॅमिलीक ताणें ह्या घराची चावी दिली. आणि त्यामुळे त्याचे बारीक मनशाक लागून ज्या तरेन हें करता आसतना खंय तरी जशें सरपंचान सांगलें की बॅनर वगैरे कांय ना. म्हाका याद जाता आमी धारगळे एक चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडांतलो एक चेक दिवपाक गेल्लो आणि त्या फॅमिलीकूय अशीच कोणे तरी म्हणलें फोटो मारतो. म्हाका फोटो गरज ना आपल्याक, आपण काम केलें की जालें. हे खऱ्या अर्थान लोकप्रतिनिधीचें काम आसता. कारण कांय सगळ्याच गोष्टी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जायना. आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री हे बऱ्या तरेन गोंयचें काम सांबाळत आसतात आणि खास करून प्रवीणबा बार्लेकर सार्वजनीक कामांक तांकां रस्ते आसतले, बाकीचे गोष्टी हे सदोदीत प्रायोरिटीच्या दितेत आसात. पेडण्याची म्युन्सिपालिटी आसत, वेगवेगळे गोष्टी. पण हे करता आसतना कांय गोष्टी ज्या आसात ते एक एकदां इमिजिएटली सरकाराच्या हातून बसना. आतां हें घर जर त्या योजनेन करपाक गेलो ताका वेळ लागतलो. पण प्रवीणान ठरयलें की त्या हातून जर जायना आसत जाल्यार म्हजी ह्या मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हजी जबाबदारी आसा की हांवें तांकां कितें तरी करपाक जाय. आनी त्यामुळे हांगाले स्थानीक पंच आसतले, सरपंच आसतले, ह्या सगळ्यांच्या आनी हांगाले कार्यकर्ते हांच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी हो पुढाकार घेतलो आणि बऱ्या तरेचें घर ह्या वेंजी कुटुंबियाक म्हाका 2 ते 2.5-3 महिन्या भितर ताणें कंप्लीट केलें आणि एक बऱ्या तरेचें घर त्या फॅमिलीक मेळोवन दिलें. आणि हांगा कोणाकूय मायंडा कोरगांवान विचारलें जाल्यार सगळें म्हणटाले की बरें काम केलां. खूब जाणांनी म्हटलें की बऱ्याच जाणांक दिसता की एकट्याक जालें जाल्यार ताका दिलें म्हाका दिवना, अशी भावना हेंच्या बांदतकच तरी कोणाच्या मनान येवना. प्रत्येकान जें म्हटलें की खूब बरें दिसलें की तांकां घर बांदून दिलें आनी ताका लागून तेंचें अभिनंदन करता. आणि बारीक मनशाक लागून जो नेचर, जो स्वभाव जो आसा तो असो दवरचो जेणे करून लोकप्रतिनिधी जशें आमच्या आतां जिल्हा पंचायत सदस्यान म्हणलें की लोकप्रतिनिधी कसो आसूं जाय की जाका दुसऱ्याची तळमळ आसूं जाय आणि खास करून बारीक मनशाची. आणि त्यामुळे हांवें ताका म्हणलें की टुर्नामेंट खूब तूं करता आसतलो, पण तातूंतल्यान हें जर तुवें केलें जाल्यार सदोदीत लोकांच्या मनान उरतलें. कारण हें तूं एक फॅमिलीक करता, पूण एक फॅमिली जी समजा 3 महिन्या पयलीं प्रवीण हांगा येवनासलो जाल्यार पावसांनी फॅमिली कशी रावतली
हो सगळ्यांसमोर प्रश्न आशिल्लो आनी त्यामुळे त्या फॅमिलीक तू एक हातभार दिलो आनी तुजें सदोदीत नांव जें आसा त्या फॅमिली भितर सदांच उरतलें. हांव तुमकां त्या फॅमिलीचे शुभेच्छा दिता, तांकां एक बरें घर मेळ्ळें आनी आमचे प्रवीण बाब आल्लेकर हांचें अभिनंदन करता. पंचायतीचे पंच, सरपंच, ह्या जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या सगळ्यांचे धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी सहकार्य केलें आनी बेगीनच्या बेगीन ह्या फॅमिलीक स्वताचें पावसा पयलीं, अजून पावस सुरू जावना, एक 2-3 दिसान जातलो, त्या पयलीं एक स्वताच्या घरान म्हाका कोणी तरी पंचान म्हाका दिसता सांगलें की सर तेंच्या घरान एकूच बारीकसो एक फॅन आसलो म्हणून. आज प्रत्येक रुमान फॅनूय आसा आनी बऱ्या तरेन म्हणजे बऱ्यो फॅसिलिटी आसलेलें ताणें उबें केलें. ताचें अभिनंदन आनी सगळ्या ग्रामस्थांक धन्यवाद. देव बरें करूं. आमचे घर मातयेचे आसले. सरान एका मिनटान आमकां येवन सगळे आमकां रेडी करून दिले. तेणे जाल्यार कितें परिस्थिती अशें येवन सगळ्याक तेणी पळयले, कळटकूच मोबायलार पळयले, केचेर पळयले, एका मिनटा भितर एका दिसा भितर येयलो. तेणे जाल्यार आमकां काय तुमी भिवंक नाका, आपूण आसा. आनी म्हाका भाव ना, तो भाव म्हाका फुडें येयला, प्रवीण आल्लेकर, आनी तेणी म्हाका सगळें करून दिल्लें. आयज आमी मातयेच्या घरान जेवणान आमची अशी माती पडटाली, म्हाका रडूंक येता. माती पडटली ते मातयेन आमी जेयताली, कोण जेय नसलो. आमचो शेजारी येयलो आनी पळयलो, कितें काय म्हणून ते तुमी आपणाक कित्याक सांगूंक ना. तेणी मागीर सगळ्याक फ्रॉवर्ड केले की आमचे सर येयले. सरान येयले, इतली आपणाक तूं कित्याक सांगूंक ना, सर म्हाका मेळटालो, पूण हांव सराक म्हाका सांगूंक बरें दिसनासलें, कित्याक सर म्हाका कितें म्हणीत हांव भियातलें सांगूंक सराक, म्हाका सर मेळटालो म्हणजे ताका सराक हांव सांगें नासलें. आतां हांव म्हणटा सदांच म्हाजें घर कशें जातलें आमी कशीं रावतलीं. पूण म्हाका भाव यो सर प्रवीण आल्लेकर सर म्हाका येवन आतां आज पावला आनी तेजे आमकां खूब उपकार आसा. प्रवीण आल्लेकर सगळे आमचे येवन म्हाका सगळ्यांनी हेल्प करून म्हाका ते व्हडले घर मातयेचे आसले ते गुन्याचे बांदून दिले आनी सगळे करून दिले. आनी खर्चाक सुद्दां म्हाजे कडेन पयशे ना, म्हाका सरान पयशे दिल्यात. म्हाज्या खर्चान काय धाडूं, आमचे कडेन कपडे म्हाका कपडे हाडात, पयशे दिले आमकां कपडे हाडूं. तुमकां सगळ्यांक म्हणून तुमी कपडे हाडात. काल एक आयले खुर्चे म्हणून तुमकां आपूण दिता. आमचे कितले आसा आनी 4 खुर्चे आसात आमचे, खुर्चे दिले. आनी कितें ना कपडे फाल्यां कितें फुलां हाडूंक जाय, कितें फुलांक पयशे दिले, कितें जाल्यार पेडे हाडूंक जाय पेडे. हांवें कितें सगळो आमच्या सरान म्हाका खर्च केल्लो आसा. म्हाकाच करचो ना, ह्यो सगळ्यांकूच करतलो. गरिबांक सगळ्यांकूच सर पावता. सराक आतांच न्हू, सर केन्नाच्यान पावता, आतां निवडून येयला. तेजे पयलीं सुद्दां सरान खूब जाणां हेल्प केल्ले आसा आनी ह्या फुडें सर आमकां सगळ्यांकूच हेल्प करतलो, म्हाका सुद्दां सगळ्यांकूच करतलो. आनी हांव म्हणें नासलें की म्हाजें घर अशें केन्ना जातलें अशें म्हणटालें. आनी घराचेंच टेन्शन, हांवूय बरें ना, हॉस्पिटलान वयता, पयशे नसले काय नसले, लोकां कडले पयशे मागून हाडून हॉस्पिटलान वयताले. आनी म्हाका एक 7 म्हयने हॉस्पिटलान रावला. आतां येवन हॉस्पिटल आसा आनी घर जालें न्हू, म्हाका मातशें शांत येयल्या. आनी आवयक म्हाजें कोण पळोवंक नासलो. घरान पडात गाय, करीत गाय. केन्ना आमी घरा वयतले, कित्याक खंय वयताली, पडीत काय माती पडप. बापूय म्हाजो न्हिदलो, एक पडपाक पडले ना, बापाचे म्हाजे हे पडले सगळे. 8 दीस हॉस्पिटलान दवरले, जे पांयाचे सगळे माती पडले, तो कोणूच येवंक ना पळोवपाक. पंचायतीन वचून म्हाजो हांव गेले, तशेंच गेले, हांव कामाक गेल्ले, कामासून येयला आनी कोणूच ना हांगासर वयतले म्हटल्यार. हेकाच कितें कळना जालें. मागीर तेंचे येयना आमी तेतून माती भरली आनी आमी मागीर ते 10 वर्सां तशीच काडल्या घरान. सरान पळोवन आतां येवन आमकां घर बांदून दिलें. सराचे देव बरें आनी सगळ्यांचेच देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका न्हू सगळ्यांकूच पावतलो. आज सरच असो न्हू, म्हाजो भाव तो, म्हाका भाव ना, तो देवान म्हाका भाव मन केला. आनी ह्या फुडें सुद्दां आमकां पावतलो, म्हाकाच पावतलो, सगळ्यांक पावतलो, सगळ्यांकूच हेल्प करतलो. आनी सगळे सराच्या फाटीन सगळेच रावंक जाय फुडें, हे इतलें हांव तेंचे मागता. सर वेंजी फॅमिलींचे जे हे घर जे सामके पडपाक गेल्ले मातयेचे घर असले ते प्रवीण भाई आलेकरान आयज उबे करून दिला आनी त्याच्या इनॉग्रेशनाक आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जमलेले आसा. आयज आमच्या ह्या इनॉग्रेशनाक आमच्या बरोबर आसात आमचे पेडणेचे आमदार श्री प्रवीण भाई आल्लेकर, तशेंच आमच्या राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेठ तानावडे, तशेंच आमचे काका साहेब, आमचे पंचायती आमचे सरपंच देवीदास नागवेकर, तसेच आमचे सगळे पंच सदस्य, तसेच हांगासर उपस्थित सगळे ग्रामस्थ आणि सगळे पत्रकार भाव. गेल्या 2-3 महिने पयलीं जेन्ना हे घर पळयल्ले तेन्ना हे घर अक्षरशः केन्ना पडटा ते कोणाकूच कळचें नासलें. म्हणजे इतले अक्षरशः ते अर्धे घर पडलेले बीन आणि ते मातयेच्या घरान ही वेंजी फॅमिली रावताली. आणि जेन्ना सराच्या कानाचेर ही गजाल पडली तेन्ना सरान आपूण हांगासर येवन तेंची विचारपूस केली आणि तांकां एक एश्युरन्स दिले की आपूण तुमचे घर हे बरे तरेन उबे करून दितलो. आणि आयज तुम्ही पळयता की हे घर सरान आयज आपूण आश्वासन दिल्या प्रमाणे तेंच्यांनी आयज ते कंप्लीट केल्लेले आसा आणि तांकां बरे तरेन हे घर उबे करून दिल्ले आसा. त्या खातीर खरेंच हांव सराचे कौतुक करता आणि तेंचे अभिनंदनय करता. म्हाका दिसता लोकप्रतिनिधी ह्यो असोच आसता जो बारीकांतल्या बारीक लोकां पर्यंत पावता
त्यांची विचारपूस करता, त्यांच्या ज्यो समस्या आसा ते जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता आणि ते सॉल्वूय करता. सो मागता लोकांनी सुद्धा तांकां असोच फुडें बरो भरभरून प्रतिसाद दिवचो आणि आशा करता ते दितले. धन्यवाद.